BBC डॉक्युमेंटरीचेर तुम्ही डिस्कशन एलाव केलें विच इज कन्विनियंट फॉर गव्हर्मेंट आणि पण मणिपूर वायलन्स आयले की तुम्ही ना ना एकदम पळय BBCच्या संदर्भांत जो आसा न्ही जो आमी जी डॉक्युमेंटरी संदर्भात डिस्कशन जे केलें की म्हाका दिसता तो एक ज्यो घटना ज्यो आसा न्ही त्यो घटना बाबा ज्या घटने संदर्भात ते एक मर्यादा म्हणजे सत्ताधारी पक्ष विरोधी पक्षांनी मर्यादा दवरून आमी ह्या संदर्भात ती चर्चा केली. जे हातून पार्लमेंटान जे गजाल जाता पळय ताजे पडसाद सध्या आमी पळयता की विधानसभेन जावपाक लागले. विरोध काय विरोध ना कितें म्हणटा टायगर रिझर्व नमस्कार. योगार तुमकां हब एनकाउंटर कार्यावळी सध्या पावसाळी सत्र अधिवेशनाचे अर्दे जाल्ले आसा आनी अर्दे दीस उरिल्ले आसा आनी अशा वेळार एक मनीस जाका मेळप स्वाभावीक जाता आनी तेंचे कडेन उलोवप स्वाभावीक जाता ते म्हणजे स्पीकर गोवा विधानसभेचे स्पीकर रमेश तवडकर. देव बरें करूं सर. एक म्हणजे अर्दे जाले सत्र मोस्टली पिसफुलूच जाले. एक सस्पेन्शन जाले एक हे जाले. उरलेले दीस तुमकां कितें अपेक्षा आसा? नाही उरलेले दीस आज पर्यंत म्हाका दिसता 12 दीस कंप्लीट जाल्ले आसा आनी 5-6 दीस उरलेले आसा. म्हाका दिसता की ज्या तरेन असेंब्ली सेशन चल्लें म्हणजे म्हज्या टेन्युराचो सगळ्यांत लेंथी सेशन घेवपाचो अनुभव पयल्याच फावटी जाली. ती पयली 2 सत्र ती शॉर्ट आशिल्ली 5 दिसांची 6 दिसांची. म्हाका दिसता ज्या तरेन सेशन चल्लें म्हणजे हांव एक न्यूट्रल सभापती म्हणून जो काम करपाक सोदता आसतना की विरोधी पक्ष आनी सत्ताधारी पक्ष हांकां एक वेवस्थीत न्याय दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हांवें जो प्रयत्न केलो तो म्हाका दिसता सक्सेसफूल जाला अशें म्हजें मत आसा. त्यामुळे उरिल्ले सादारणशे 5 दिसांनी अशें स्मुथली वतले आनी जेणे करून एक बरो रिमार्क जो आसा न्ही मेळटलो अशी अपेक्षा आसा. सस्पेन्शन करचें पडलें तुमकां आमदारांचें. सो हें खूब रेर जाता आनी खास करून गोंयच्या विधानसभेन तर खूब रेर जाता की कोणाक यू हॅव टू नेम देम एंड सस्पेंड देम फॉर 2 days. न्ही ती एक खऱ्या अर्थान ह्या 18 दिसांच्या अधिवेशनाची एक दुर्दैवी घटना अशें म्हणटा आमकां. म्हाका दिसता की हांवें एज अ सभापती म्हणून जो आसा न्ही की आमदारांक सस्पेंड करपाची म्हाजेर दुर्दैवी वेळ आयली आनी तें करचें पडलें. आनी ताचें कारण अशें की खंयचेय आमदार जो आसा किंवा विरोधी पक्षाचे जे नेते आसा तांणी आपलो विरोध आपलें मत प्रकट करता आसतना की आपलो तितलोच विरोध एक कडक विरोध करपाक कांय हरकत ना आनी ताका वेलांक येवन तो आपलो विरोध प्रकट करपाक शकता आनी ताणें एज अ विरोधी पक्षान ताणें तें करपाकच जाय. पण तें करता आसतना तांणी पर्पजली मुख्यमंत्र्याच्या आसनाच्या समोर ते गेले. त्यानंतर हेल्थ मिनिस्टराच्या आसना समोर गेले आनी ताज्याय अतिरिक्त जो केलो जीत आरोलकर जो आमदार आसा त्या आमदाराच्या ताणें सगळ्यांनी कर्टेल केलें ताका आनी कर्टन केलें आनी तातूंतल्यान ताणें फुडें वता आसतना ताजो मायक काडलो ताच्या हातांत आशिल्ले पेपर काडले आनी ताज्याय बरोबर जे आसा आमची मार्शलाची टोपी कॅप जी आसा न्ही ती ताज्या हाजेर घातली. म्हणजे ही खरें म्हळ्यार आमी एक सुसंस्कृत आमदार आसा लोकशाही वतनारे अशा प्रकारचे आनी त्यामुळे अशी इनडिसिप्लीन आसा ही आमच्या गोंयच्या विधानसभेक चलूंक शकना आनी ती बरोबर न्ही. आनी त्याच प्रमाणान अशें वर्तन केल्या मुळेच म्हाका सस्पेंड करपाची तांकां वेळ आयली. स्पर ऑफ द मुवमेंट जालें तें. वॉट इज युअर कॅल्क्युलेशन? वॉज इट कॅल्क्युलेटेड आनी ठरोवन केलें हें सगळें काय स्पर ऑफ द मुवमेंट जालें आसतलें? नाही हो तांचो विशय न्ही. म्हणजे तांणी तुमचें ऑब्जर्वेशन तुमी थंय बसून ऑब्जर्व करताले. न्ही म्हजें ऑब्जर्वेशन तांणी जे कांय नवीन आमदार आसा पळय न्ही तांकां कांय म्हणजे सभागृहाचे नियम कांय खबर ना आनी त्यामुळे ते थोडेशे एग्रेसीव वचत गेले आनी तांच्या हेजेमुळे जे आसा न्ही तें घडलें अशें म्हाका दिसता. ओपोजिशनान नवीन आमदार खूब दिश्टी पडटा ते एक मातशें हें जाता तुमकां. आतांच म्हणटा ताजो म्हणजे कांय जाणांनी शिकून घेतले कांय हरकत ना. म्हणजे सभागृहाचे नियम जर वेवस्थीत जर समजून घेतले शिकून घेतले जाल्यार कांय अडचण नासता. केन्ना केन्ना त्या गजाली समज दिवची पडटा आनी त्यामुळे समज दिवन सुद्दां जेन्ना जायत न्ही केन्ना केन्ना सस्पेन्शनाची वेळ येता.
आतां ताजे नंतर कितें जालें, खुबश्या जाणांक तें कुतूहल आसा. तुमी सस्पेंड केले 2 दिसां खातीर. नंतर बाय द टायम असेंब्ली सेशन ओवर जायत आयलें, बरोबर. तुमी अनावन्स केलें की आमी कर्टेल करता फक्त 24 वरां खातीर म्हणून. ताजो विशय कितें आसा की म्हज्याय मतेन ताणें जें केल्लें कृत्य आसा बरोबर न्ही. आनी मागीर ती घटना घडटकच की तांच्याय लक्षांत आयलें की आमी केलें तें बरोबर न्ही. एखाद्या आमदारा समोर वचून थंय ताजे पेपर काडप, ताजी मार्शलाची कॅप घालप आनी त्याच बरोबर म्हणजे मुख्यमंत्र्या समोर आसतना जें वचून हें करप, आवाज करप हें बरोबर न्ही हें तांकां लक्षांत आयलें. आनी जे कांय सिनियर जे मनीस आशिल्ले विरोधी पक्षांत तांकांय लक्षांत आयलें की आमी केलें ती बरोबर न्ही. आनी त्यामुळे तांणी म्हजे कडेन विशय केलो आनी आमचे रुलींग सायडीन जे कांय सिनियर मिनिस्टर आसात की तांणी रिक्वेस्ट केलो की थोडीशी कर्टेल करची अशें दोनूय बाजूची समजून घेतल्या नंतर. म्हणजे अशा तरेची घटना पयल्याच घडली आमच्या ह्या विधानसभेक आत्ताच्या ह्या कालखंडा भितर. म्हणजे एखादो आमदार आपल्या चुकी संदर्भात जर थोडोसो एडमीट जाता आनी तांकां लक्षांत येता जाल्यार म्हाका दिसता ताका आमी सगळ्यांनी डिसिजन घेतलें की थोडी कर्टेल करपाची भुमिका तांणी मांडलेली आसा की त्यामुळे आमी 2 दिसांचे येवजी आसा न्ही तो 24 तास क्वेश्चन आवर पर्यंत जे आसा न्ही तांकां आमी सस्पेंड केलें. तांणी रिटर्न माफी दिली काय रिटर्न माफी दिवपाचो विशय ना. तांणी रिटर्न माफी दिवनात अशें पूण दोनूय बाजूचे जे म्हणजे रुलींग सायडीचे जे सिनियर लोक आसा तांची भुमिका आयकून घेतली आनी ऑपोजिशन सायडीचे जे सिनियर लोक आसा तांची भुमिका आयकून घेतली. एका वटेन आमी पळयलें तुमी बीबीसीचे हें इट इज ऑफकोर्स तुमचो रायट आसा कितें एलाव करप कितें आनी कितें एलाव करप ना. पूण बीबीसी डॉक्युमेंटरीचेर तुमी डिस्कशन एलाव केलें वीच इज कन्विनियंट फॉर गव्हर्मेंट. आनी पूण मणिपूर वायलन्स आयलें की तुमी ना पळय बीबीसीच्या संदर्भांत जो आसा न्ही जो आमी जी डॉक्युमेंटरी संदर्भात डिस्कशन जे केलें की म्हाका दिसता तो एक ज्यो घटना ज्यो आसा न्ही त्यो घटना बाबा ज्या घटने संदर्भात ते एक मर्यादा म्हणजे सत्ताधारी पक्ष विरोधी पक्षांनी मर्यादा दवरून आमी ह्या संदर्भात ती चर्चा केली. म्हाका दिसता मणिपूर संदर्भात आमी सोसायटीक पळयता आज ज्या तरेचो बिपर्यास अनेक जण करता आनी थोडो कांय आमच्या आमदारांचो एटिट्यूड तसोच आसा म्हणजे ताजें राजकीय भांडवल करपा संदर्भातलो की त्यामुळे एखादी गजाल जर समाजामध्ये त्या घटने संदर्भात विद्रोह निर्माण जावंक शकता आनी त्या विशया संदर्भात मणिपूरच्या विशया संदर्भात संवेदना आमकां सगळ्यांक आसाच म्हणजे सबंद देशवासियांक आसात. जी घटना घडली ती बरोबर न्ही पूण ह्या विशया संदर्भात की केंद्र सरकाराचें गृह खातें आसा न्ही ताका वेवस्थीत ताजेर वॉच दवरून ताजे संदर्भात जे योग्य कारवाई करपाक जाय ती भुमिका गृह खात्यान घेतलेली आसा. आनी गृह खात्यान घेतल्या मुळेच की हो विशय हांगा चर्चेक म्हणजे ज्या विशयावर एक समाजात विद्रोह जावंक शकता अननेसेसरी एक शांत जे गोंय आसा अननेसेसरी ते त्या विशयार राजकारण करूं शकता आनी त्यामुळे सामान्य लोकांचे जे आसा न्ही त्या संदर्भात ते अननेसेसरी विशय आसा न्ही ते खंयचे खंय व्हॅलिडेट जायत न्ही जाल्यार एक संवेदना जी आसा न्ही ती भंग जावंक शकता आनी त्यामुळेच हांवें आतां पर्यंत एलाव करूं ना. म्हणजे समज देशाक बाकीच्या खंयच्या जर विधानसभेक ताजे खातीर वेट एंड वॉच अशें म्हणून तांकां आमी सांगिल्लें आसा. कोणी जर प्रेसिडेंट सेट केलो जाल्यार तुमी प्रेसिडेंट सेट न्ही म्हणजे चर्चा जर सगळे म्हणजे आमी गोंयची बाबतींत विचार करता गोंयच्या समाजा भितर आसा न्ही की कोणी तरी विशय ताका राजकीय दृश्टिकोनांतल्यान ताका वळण लावची न्ही त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी अजुनूय एलाव करूंक ना. तुमकां आमदारांचेर विश्वास ना खास करून ऑपोजिशन की ते
विधानसभेचो वापर राजकीय भांडवला खातीर पयर करतले. आमी पळयलें न्ही, पयर असोच एक आमदारान जे आसा न्ही, जे विशय हांवें म्हणजे कॉलिंग कंडिशन एडमीट केल्लें, आनी एडमीट करता आसतना ज्या तरेन तो विशय तांणी प्रेजेंट करपाक जाय आसलो तो पूर्णपणे एक समाजा मध्ये एक विद्रोह निर्माण करून जावंक शकता, म्हणजे गोवन नॉन गोवन आनी ते सगळ्या विशयांतलें. त्यामुळे ते म्हाका थांबोवचें पडलें आनी ते डिजॉल्व करचें पडलें म्हाका. सो मणिपूर एलाव करतले काय ना एलाव करतले हाजेर तुमी काय डिसायड करूना? ना, अजून कांय डिसायड करना. जर प्रपोजल आयले जाल्यार तशें आसा न्ही, म्हाका आतां पर्यंत जे समाजा मध्ये दिसता वातावरण जे आसा न्ही, अनेक जो लोक आसा न्ही ताजे वेगळ्या प्रकारच्या दिशेन ते व्हरपाक सोदता. आनी ताजे कांय जाण आमदार आसा न्ही की जर अशें जर समाजाक भडकोवपाचें काम जर त्या मुळे जर विशय जालो जायत न्ही, म्हणजे कांय लोकांचो फक्त राजकीय विशय आसा न्ही तो, ते जावपाक जायना गोंयामध्ये. गोंय शांत आसा आनी ते शांतपणे गोंयची शांतता भंग जावपाक जायना. जे हातून पार्लमेंटान जे गजाल जाता पळय ताजे पडसाद सध्या आमी पळयता की विधानसभेन जावपाक लागला, की तो विशय समज पार्लमेंटान त्या दिसा तो गाजलो जाल्यार तोच विशय हांगा विधानसभेन तसोच गाजपाक लागलो. मणिपूर फॉर एग्जाम्पल. ताजे फॅक्टर जे आसा न्ही, अनेक फॅक्टर आसता. म्हणजे एखाद्याक पार्टीक दिसता, एखाद्या आनी कोणाक दिसता, आनी कशें दिसता, मागीर त्या पर्यंत त्या दिशेन ते विशय ते हांगा रेज करपाचो प्रयत्न चलता. सो हे 2024चे इलेक्शनाचे जे हे तयारी जाल्यार ती हांगा दिसपाक लागला अशी दिसता तुमकां विधानसभेन? आमकां गोंयांक तितलो इफेक्ट दिसना म्हाका. विधानसभेन जे विशय येता की जे तरेन गजाली चल्ल्या सत्रान, तेन्ना तुमकां दिसता की 24च्या इलेक्शनाची जी तयारी चल्ल्या, इंडिया म्हणजे फॉर्मेशन तांणी केल्लें आसा ताजे बी पडसाद हांगा पडपाक लागले. गोंयांक म्हाका तितलें हें दिसना. म्हणजे आज आमगे लोकसभेक किंवा बाकीयांनी दिसता पळय म्हणजे 2024 निवडणुके संदर्भांतले वेगवेगळ्या पक्षांमध्ये टसल हें ते सगळे गजाल आसा न्ही, ते गोंयांक म्हाका तितलें फील जायना. पूण एकठांय जाल्ले दिसता अगेन्स्ट बीजेपी. तुमी न्यूट्रल पॉयंटांतल्यानूच पळयत जाल्यार म्हाका दिसना तितलें तशें खूब मोठी ग्रेविटी आसा अशें दिसना. विधानसभेक सुद्दां ताजें रिफ्लेक्शन आमकां तशें खूब दिसना. एक विशय आसा जो तुमकांय बी त्रासदायक जाता, तो म्हळ्यार टायगर रिजर्वाचेर तुमी कितें तरी भुमिका घेवचीच पडटली. इदर यू हॅव टू सपोर्ट टायगर रिजर्व, यू हॅव टू अपोज टायगर रिजर्व. तूं मदीं रावंक शकना. तुमची भुमिका कितें आसा? न्ही, म्हजी भुमिका कशें आहा, पयलीं आमी दिसतालें की म्हादई पुरतो किंवा बाकीचो सगळो विशय आसा अशें दिसतालें, पूण तो आतां आमचे खोतिगांव वायल्ड लायफ सँच्युरी पर्यंत ते टायगर सँच्युरी आसा. म्हणजे वेस्टर्न घाट आसा न्ही, की समजा नेत्रावळी पासून तो 70 पर्यंत ही टायगर रिजर्व सँच्युरी संदर्भांतले विशय ह्या दिसांक चलता. म्हणे म्हाका दिसता की सगळ्यांत पयलीं आमची खोतिगांव वायल्ड लायफ सँच्युरी डिक्लेअर जाल्ली आनी त्या पर्यायान आमचे खोतिगांवचे केरी, नडके आनी मरफणामळ अशे एक 60-70 आमची फॅमिली भितर आसा. आनी हांचो विशय गेली अनेक वर्सां चालू आशिल्लो, पूण ते लोक तेंचे आपले देव देवस्थान बाकी हें सगळें सोडून येवपाक सोदना. त्यामुळे तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवप हो एक आमचें चॅलेंज आशिल्लें आनी तें आमी दिवपाक दिसकोणे प्रयत्न चालू आसा. अंडर FRC एक्ट आसा ताजे अंडर दितले. पूण ह्या सगळ्या टायगर रिजर्वा संदर्भात विचार केलो जाता न्ही, गोंयाक एक जमनीचो गोंय हें ल्हान राज्य आनी तशें जंगलान खूब व्यापिल्लें आसा आनी त्यामुळे हाचोय विचार करपाक जाय. म्हणजे त्या म्हाका 70 म्हाका ह्या भागांत खबर ना म्हाका, पूण म्हज्या काणकोणाक आसा त्यो 60-70 फॅमिली आसा, की अशा लोकांचो विचार जावपाची गरज आसा. म्हणजे कितले फॅमिलीज आसा, कशें तांकां रिहेबिलिटेट. विरोध काय विरोध ना कितें म्हणटा टायगर रिजर्व ह्या विशया संदर्भांत ज्या संदर्भांत आसा न्ही, म्हणजे सगळ्यांत पयले म्हत्वाचो विशय आसा न्ही, आमी विरोध म्हणलो ना विरोध म्हणलो म्हणल्यार सुद्दां आसा न्ही, की कांय हे जे कोर्टान जी सजेशनां बाकी सगळे दिल्ले आसा त्या वेळाचेर विचार केले जाता न्ही, ताजें रिप्लाय आमी एज अ सरकार करता आसतना सगळ्यांत पयलीं आसा न्ही की मनशाक आमकां डिफेंड करपाची आवश्यकता आसा अशें म्हजें स्वताचें मत आसा. आमी रिपोर्ट्स पळयले की तुमचे केरी म्हूण गांव आसा, नडके गांव म्हणसर खंय गाडी वता आनी थंयच्यान अडेज वरां लोकांक चलून वचचें पडटा आजून त्या गांवांत. आनी एका वटेन आमी हर घर नल जल बिजली सगळें म्हणटा आसतना तांकां कांयच ना म्हण आयकलां. न्ही, त्या गांवच्या संदर्भांत आसा न्ही, आत्तां आमी एक दोन प्रस्ताव येयल्ले आसा, की एक प्रस्ताव तांकां इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन दिवपाचें. म्हणजे सादारणशे 3-3.5 कोटी खर्च करून अंडरग्रावंड केबलिंग हो एक विशय चालू आसा.
आनी तांकां पाथवे जे आसा न्ही जितले फॉरेस्टाचें नुकसाण जायनासतना तांकां कशें बाबा एक टू व्हिलर कशें व्हरूंक शकता ह्या संदर्भांतलो प्रस्ताव चालू आसा. म्हणजे इन पायपलायन आसात. म्हणजे बेजीक ज्यो निड्स आसा न्ही आनी तो खूब दोंगरा प्रदेशांत आसता. हिली फक्त 6 फॅमिली रावता म्हणून आयकलां. सादारणशी एक 10-12 फॅमिली आसा ती. 10-12 फॅमिली 10-12 फॅमिली रावता. तांचोच प्रश्न आसा. आता टायगर रिझर्व म्हणटा आसतना की बाकीच्यांचो कांय प्रश्न ना, फक्त त्याच फॅमिलींचो प्रश्न. पूण आमी तांकांय रिक्वेस्ट केल्लो आसा म्हणजे तरी रिहेबिलिटेट करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जो आसा न्ही तांची तयारी आसा काय कितें. आनी तशें पळयलें जर जायत न्ही म्हाका दिसता आत्तां जे शिकिल्ले जे भुरगे आसा किंवा शिकपी भुरगे आसा न्ही, एक तर आमचे कडेन रेजिडेंशियल स्कुलांत आमगे शिकता सगळे भुरगे, एक तर शिकिल्ले भुरगे खंय तरी एक बाबा सकयल्या भागांक म्हणजे चावडी किंवा बग्यान ह्या भागांत येवन आपल्या रोजी रोटी संदर्भांतले बाकी बारीक मोठे काम जे आसा ते करता. म्हणजे ऑलमोस्ट आसा न्ही की जाणटे मनीस सोडले जर जायत न्ही सगळे तरूण आनी म्हणजे चावडी बाजार किंवा ह्या एरियेक ते आसता. त्यामुळे तांचे प्रस्ताव दवरलो आसा की अशें जर तुमी सरकारान जर तुमी प्रस्ताव दिलो जर जायत न्ही जाल्यार तुमी मानतले मानून घेतले काय कितें असो तो विशय चालू आसा. सर लोकांक जर सेटल केले जाल्यार टायगर रिझर्वाक विरोध ना अशें म्हणटा तुमी. कितें म्हणटात? लोकांक समज रिहेबिलिटेट केले ना तो एकच म्हणटा विशय न्ही की अन्य विशय फक्त विशय काणकोण पुरतोच ना. म्हाका बाकीचे हाका सत्तरी खबर ना कितली फॅमिली आसा आनी कशें आसता त्यो. पण सगळ्यांत पयलीं आसा न्ही की मनशाचो विचार जावपाचो गरज आसा. सुप्रीम कोर्टान समज केस हाडले जाल्यार न्ही सुप्रीम कोर्टांत लोक म्हणजे कोर्टाक आमी मानचेच पडले न्ही आमकां. तुमी यू आर फेवरींग एनी लेजिस्लेशन डिनोटिफिकेशन असले बी कितें तकलेन आसा? नाही अजून ताजो विशय ना. पण ज्या तरेन सरकार डिफेंड करून बाबा सुप्रीम कोर्टा समज वचपाचो तयारी जर सरकारान दाखयली आसा जर न्ही तातूंतल्यान रिजल्ट जो येता तो वेट एंड वॉच पळोवया कितें तें. ओके. एक श्रमदाम म्हटलें की सध्या इज इक्वल टू तुमी जाल्ले आसा. तुमी सक्सेसफूल 20 घरां दिली. आतां तुमी टार्गेट सांगले आपले 100 घरांचे म्हणून. हे रिअलिस्टीक टार्गेट काय? कारण 20 म्हणसर लोक म्हणपाक शकता ओके जाता म्हूण. परत आनी 100 म्हणून आनी 5 पटीन चड घरां तुमी उलयता. नाही म्हाका ह्या विशया संदर्भात कठीण आसा अशें कांय दिसना. आनी तुमी म्हणटा पसून 100चे अशेंय ना. हो विशय समाजा मदीं रुजोवपाक जाय. म्हणजे रुजोवपाक कशें हांवें थारायलां सगळे आमदार मंत्री हांकां सुद्दां तो विशय अपील करपाचे दृश्टिकोनाचे प्रयत्न चालू आसा. झेडपी आसतलो, पंच आसतलो, सरपंच आसतलो, एखाद्या झेडपीन सुद्दां आपल्या भागांत 1-2 घर घेवचें, आमदारान सुद्दां 1-2 घर घेवचीं, ताका ताजो सपोर्ट आनी थंयचो कम्युनिटीचो सपोर्ट आनी आमच्या श्रमदान कन्सेप्टाच्या माध्यमांतल्यान सपोर्ट अशें दिलें जर जायत न्ही. केवळ हो विशय आसतना 100चे बरोवना. म्हजें तरी म्हणणें आसा आमी सगळ्या लोकप्रतिनिधी म्हणजे हांव एकटोच म्हणटा हें एग्जाम्पल सेट केल्लें आसा. म्हणजे एग्जाम्पल सेट केल्लें आसा म्हणजे फुडल्या 5-10 वर्सांक आसा न्ही मूळ गोंयकार जो भुमिपुत्र आसा तो एकही मनीस आसा न्ही तो जाका स्वताचें घर ना असो वंचीत आसपाक जायना. आमी सादारणसो आर्थीक सदन स्टेट म्हणजे गोंयकार तो जो सदन गोंयकार आसा आर्थीक सक्षम आसा ताका आमी अपील करपाची गरज आसा. आनी सरकाराच्या मदत आमी घेवयाच पण ताज्या पेक्षा जो आसा न्ही कम्युनिटीच्या मदतीन जर आसा आमी करपाक शकले आनी तो विशय जर रुजोवपाक शकले जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता ती 100 न्ही म्हाका दिसता सबंद गोंयभरची घरांनी जावं येता आनी ती जावपाक जाय म्हजी धारणा. 100 काणकोणाच टार्गेट दवरला तुमी काय गोंयभर? 100 न्ही आमी काणकोणाक टार्गेट दवरला. फुडल्या 5 वर्सांक 100 आसूं दी 200 आसूं दी सगळीं घरां आमी कंप्लीट एकटोय विदाउट एकही मनीस उरचो ना. हो एक आमचो. लोक काणकोण शिफ्ट जातले. आत्तां आमी जी कांय घरां जी आसा न्ही दुसऱ्या हांगा भागांत घेतले. कालच म्हाका सावर्डे एक घर पडलें तशें पावसाक लागून आसा साम गरीब जी अवस्था. म्हणजे गणेश बाबान तो प्रस्ताव म्हाजे कडेन हाडलो आनी आमी दोगूय मेळून जो आसा न्ही
की तें घर आमी कंप्लीट करतले रोखडेच सावड्डे मतदार सावड्डे मतदारसंघ. म्हणजे आता श्रमधाम सावड्डेत पण. हय सावड्डेत पण त्यानंतर केप्यां वतलो सांग्यार वतलो म्हणजे ज्या ज्या भागांक जशे जो मनीस हताश निराश आसा न्ही की ताका त्या स्थानीक आमदार पंच झडपी हांकां सगळ्यांक विश्वासाक घेवन आसा न्ही की त्या त्या भागांक सुद्दां आमी सुरवात करतले म्हणून केवळ 100 आमी घोशणा केल्या म्हणटा आसा न्ही आनी हे सुद्दां आमी 20 एग्जाम्पल सेट तशें 100 सुद्दां एक एग्जाम्पल सेट आनी ताच्या फुडें वचून सगळ्या लोकांक पार्टिसिपेट करून आसा न्ही म्हाका दिसता गोंय भरचीं घरां जावपाक जाय अशें म्हजें उदाहरण आसा. ते मूळ गोंयकार आसपाक जाय. मूळ गोंयकार आसपाक जाय त्याची जमीन आसपाक जाय बाकी सगळें तशें मूळ गोंयकार म्हणलें की ताका खंय ना खंय तरी जमीन आसतात ताका. हय जो मायग्रेट जाल्लो असो न्ही म्हणजे आमी विचार करता मूळ गोंयकार जाल्लो ताजी वडिलोपार्जीत जमीन आसपाक जाय किंवा थंयच एक वांटो बारीकसो आसपाक जाय. सो पुराय गोंयभर श्रमदान करपाक हें करता. म्हणजे आज ज्या तरेन आसा विधानसभेसून ताची चर्चा जाली खूब जाणांनी स्तुती केली कौतूक केलें आनी हो एग्जाम्पल सेट करपाक जाय म्हणजे सरकाराक सुद्दां ताणें अपील केल्लें आसा अनेक आमदारांनी की ह्या श्रमदान कन्सेप्टाक आसा न्ही सरकाराचोय थोडोसो मदत मेळपाक जाय अशा प्रकारचे प्रस्ताव जे आसा न्ही सरकारा समोर सुद्दां कांय आमदारांनी मंत्र्यांनी दवरले आसा. आमी पयले सीएमान कंट्रिब्यूट केले ताका आनी बाकीच्यांनी केले पूण प्रश्न येता जो एक्चुअली प्रत्येक जाण म्हणटा पयशे खंयच्यान हाडले तुमी इतले काय म्हणून. ना पयशे म्हाका दिसना आमी मागिल्लो तो लोकां कडेन इतलें 1 रुपया आनी 1 दीस म्हणजे 1 रुपया मागलो आमी 1 रुपया कंपल्सरी आमी प्रत्येकान आज तूं रुपेश बाबा आसा जायत न्ही तुज्या कडेन हांव केन्ना तरी 1 रुपया घेतलोच कंपल्सरी. एक दीस येता आमी हक्कान मागतलो तुजे कडेन आनी 1 दीस तूं श्रम करपाक मागतलो हांव मागतलो आनी त्यामुळे हो विशय इतल्या लोकांनी उखलून धरलो म्हणजे स्वता पयलीं आमचे काणकोण मतदारसंघाचे जे ट्युरिजम सेक्टरान बिजनेस करपी लोक आसात जे आर्थीक जे सदन आसा ते जे अनेक गव्हर्मेंट सर्वंट आसात तांणी आपले 1 दिसा सॅलरी 2 दिसांची सॅलरी 5 दिसांची सॅलरी आनी आपलो 1 म्हयन्याची सॅलरी सुद्दां कांय जाणांनी दिल्ली आसा आनी अशा तरेच्या हातूंतल्यान तो फुडें गेलो आनी तातूंत वता आसतना कांय आमचे मंत्री आसा ताणें तांकांय तो अपील जालो की ताणेंय सपोर्ट केलो मुख्यमंत्र्यान आमकां सपोर्ट केलो अशा तरेन तो जी 20 घरां आसा न्ही सहज रित्या आसा आनी आमी कंप्लीट करपाक शकले. आनी फुडले टार्गेट अशेंच करतले. फुडले टार्गेट अशेंच म्हणजे मोठ्या प्रमाणात जे आसा न्ही जे इंडस्ट्रीज आसा बाकी सगळे जे लोक आसा गोंयांत सदन लोक आसा न्ही गोंयभरांतले तांकां आमी अपील करतले तांकां मेळटले बाकी चर्चा करतले. पुस्तकूय काडले तुमी ताजेर पुस्तक काडला म्हणजे तो विशय म्हणजे एग्जॅक्ट कितें तें लोकां पर्यंत पावपाक जाय त्यामुळे ताचो कन्सेप्ट कितें त्या फॅमिलीची 20 फॅमिलीची हिस्ट्री कितें म्हणजे हें सगळ्या लोकां समोर येवपाक जाय आनी त्यामुळे तो म्हणजे पुस्तक सुद्दां काडलें. श्रवण म्हणजे डूज अँड डोंट्स बी आसा अशें करपा जाय अशें करूं जायना. ना ताचें हें कांय जशें घर आमकां किंवा त्या फॅमिली आमी कितें करता कार्यकर्त्यान एखाद्या कार्यकर्त्यान दाखयलें जाल्यार आमी तें घर आमी सिलेक्ट करता आसतना म्हणजे ताजी ती विडो आसतली एक डिजेबल आसतलो म्हणजे असाय असा निराश असो मनीस घरांत बसलो आसा तो केन्ना कोणा कडेन मागूंक शकना हें सगळें पयलीं पळयता आमी आनी तें करता आसतना आमी आमच्या स्वताचे कार्यकर्त्यांक आसा न्ही की तांकां प्रत्येक घर आमी वांटून दिल्लें आसा बाबा हें घर आमी अशा तरेन करपाक जाय की कांय आमी आमचे भितर शिस्त येवपाच्या दृश्टीकोनाचे आसा न्ही म्हणजे कशा तरेन तें जावंक शकता अशें बरी एग्जाम्पल आनी ते आमी जे कांय नियम घातले ते ठीक आसा पूण ताज्याय पलीकडेन कंट्रिब्यूट करणारे की सेवा भावने काम करणारे कार्यकर्ते आसा असले म्हणून हें सहज अशें म्हणजे खूब ताजेर म्हणजे कितें करप ना करप असो हें येवना केन्नाच प्रसंग येवना. लास्ट क्वेश्चन तुमी घरा बांदून परत वचून पळयलें तांचें लायफ आतां कितें आसा तें सद्या. हांव बऱ्याच वेळाचेर म्हणजे अजून तसो पावूंक ना एक 2-3 घरा कडेन पावलो हांव परत तांची घर पयशे चावी दितकच पूण ते जे उत्साह जो आसा न्ही म्हणजे हांव भितर घरांक आयल्लो जायत न्ही आपल्या फॅमिलीचो एक मेंबर आयिल्लो आसा असो एक उत्साह म्हणजे वातावरण जे दिसता की तो एक वेगळोच अनुभव म्हाका घेवपाक मेळ्ळो थंय म्हणजे उत्साही आसात बरें तांकां कितें तरी बाबा एक डिजेबल फॅमिली आसत जर जायत न्ही तांकां जगपाची इच्छा तांकां आमी फुडें वचपाची इच्छा आमची कोण तरी आसा हो भाव तांकां तांचे उलयतना दिसपडटा आमकां. ओके देव बरें करूं सर तुमचो वेळ दिलो म्हणून. आनी हे आशिल्ले सभापती रमेश तवडकर ते म्हणटा की 100 आनी घरा श्रमदामा अंडर आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हळ्यार आमी विधानसभे सत्रा विशीं उलोवपाक तांकां मेळिल्लें आनी देव बरें करूं तांचें खास करून कारण सत्र चालू आसतना स्पिकरान असो वेळ दिवप म्हटल्यार आमी खरेंच उपकारी तांचें सत्र आजून म्हणसर 1-2-3 घटना सोडल्यो जाल्यार स्मूथ चल्लां आनी तशेंच स्मूथ चलतलें अशी तांची अपेक्षा आसा.
तुम पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. RDX Goa is our channel partners, production partners are goabyland.com. Keep watching.